Municipality needs to take the whole area back from the contractor. I feel that contractor, it's high time that the contractor should listen to the municipality and give it back. पयशे कितें आहा ते कोर्ट डिसायड करतलो. तो कितले 13 कोटी, 14 कोटी मागता, कितले पयशे ते कोर्ट डिसायड करतलो आनी कोर्ट म्युन्सिपेलिटीक सांगतलो, तुमी इतले पयशे दिया म्हणून. आर्बिट्रेटर कोण तरी डिसायड करतलो. Let us not take the whole Madgaonkar, मडगांवचे लोक, फातोड्डेचे लोक, नावेलीचे, कुर्तोरीचे लोक एट रॅन्सम. तांकां रॅन्सम धरप ना गोमटेक. अशें कितें करीत म्हणजे सद्याक वेस्ट कोण कलेक्टूच करिना हें जाल्लें आसा. तुमी जर तर ह्या फातोड्ड्याच्या रोडार जर तर येयत, नावेली येता पळय, ते सगलो tons of waste is being dumped. लोक हाडटा हाडटा आनी पोटले उडयता. सोसड्याचे लोक वता आनी अश्यो उडयता पोटले. व्हिडिओ आहा लोकांनी काडलेले. कारान उडयता, मोटरसायकलीन उडयता, चलोन येवन उडयता, सगळे उडयता. सो अशें थिंगा आनी वचोंक पारना. लोकांनी बरें सारकें आवांताद वचपाक जाय. पूण कशें वयतलो जाल्यार तो solid waste management कॉर्पोरेशनान take over करपाची गरज आसा. हे लोक कित्याक लागून उडयता अशें दिसता? कलेक्शन जायना न्हू, ट्रिटमेंट जायना. सी, ट्रिटमेंट जायना म्हणजे कितें, फॅसिलिटी आहा, जागो आहा, पूण लोकांचो विश्वास गेल्लो आहा की हे ट्रीट करूंक शकता वा ना. That the only option which is remaining is Solid Waste Management Corporation, Waste Management Ministry takes this take this site. With the help of Margao Municipal Council, we will give justice to the people of all this area. Kakoda plant. तेंचो हें जाय आमकां, हेल्प जाव. मारगांव municipal council chairperson, all the members, respected members, कित्याक तेणी एक उतर दिल्लें आहा फातोर्डेच्या लोकांक आनी मडगांवच्या लोकांक, आमी तुमचो कोयर काडून ट्रीट करतले म्हणून. पूण तें उतर आयज पासून पाळूंक ना तेणी. पूण हांव तांकां रिस्पेक्टेड मेंबर्स म्हणटा, कित्याक आजुनूय पासून तांकां चान्स आहा की बाबा तुमी जागे जाया, आमचे कडेन या आनी सांगा, प्लीज, आमी तुमकां ही सायट दिता, तुमी ट्रीट करा. म्युन्सिपालिटी दिना अशें दिसता तुमकां? म्युन्सिपेलिटी दिना न्हू, म्हणजे तेंचो एटेम्प्टूच ना. पसंत. एटेम्प्ट आसपाक जाय. So you have to have it within you it you to keep your city clean. You are being elected to keep your city clean first. लोकांचो घरांतलो कचरो व्हरोन तुमी ट्रीट करतले म्हणून तो जायना. तो व्हरोन डंप जाता ते आनी डंप वाडत आसा. दोंगराकून वयर पावला तो. आनी कितलो वयर वतले तुमी? दिया आमकां, आमी ट्रीट करता. विजीट आमी केला तुका तुमी? फोर्सान घेवंक जायना. तो विजीट आमी next 10 to 12 days आमी करता. तो प्लांटार ऑफिशियली विजीट करता. कलेक्टराक घेवन विजीट करता आमी, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन विजीट करतले, सगळ्यांक. All the departments we will take over there, including CEO, chairperson, सगळ्यांक आपयतले. पूण म्हाजो रिक्वेस्ट ना मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या मेंबरांक सगळ्यांक की तेणी पॉझिटीव थिंक करपाची गरज आहा in the interest of the people of Margao and Fatorda and also Curtorim, कित्याक ती वाट मेन रोड तो कुर्तोरी वचपाक, थिंगा लोक असो वयता. सो आहाच प्लांटान आमी वेस्ट तो येता ट्रीट करूंक शकता, पूण ताका एक 4-5 म्हयने लागतले आमची फॅसिलिटी थिंगा येवपाक. We will definitely give you results. We are just not talking about it. Biomedical waste of all Goa hospitals. आयज पोटल्यो तुवें तूं पळयतले खंय तुका शेतांनी, दोंगरार कोण व्हणे मारून भितर घालतात. कॉन्ट्रॅक्टर ते हे हॉस्पिटल काडटा, ह्या उमक्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिता, तो व्हरता आनी व्हणे मारता जेसीबी आनी भितर घालता. It is very dangerous. भितर कितें आहा, सुयो आहा सगळे भितर, ब्लड आहा ती भितर सगळ्यांची, कोणाचे झोयो काडलेल्यो आहा, कोणाचे ऑपरेशनाचे हें आहा सगळे. All everything is quite very dangerous. We do not have that facility. NGT has given strict orders on us, passed orders against the government to do this facility. This facility will be for entire for entire Goa. So असलो प्लांट आमी जो आमी स्टडी केला आमच्या डिपार्टमेंटान, तेजे आमी प्रेझेंटेशन पासून दाखयल्लें आहा आनी फायनल जो बीड आमी कोणाचे हें करतले, तेजें प्रेझेंटेशन आमी आख्खे मिडियाक दाखयतले, so that people of Goa, hospitals and other general people will see what type of facility is going to come. We will deliver it. The day we give the work order, within 15 months we will deliver, because we have the land in our possession. We have already put the compound wall. खाली काम चालू करपाचें. हें एनवायरमेंटल क्लियरन्सूय मेवलें आमकां. कितली land? 10,000 square meter. So असली फॅसिलिटी जी येतली थिंगा is state of the art. It's not just ordinary हाडले आनी झोयलें. इन्सिनरेटर, दोन इन्सिनरेटर आमी घालता. एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आसतले, सगळे कॅन्टीन. Students can come and see, college students also can come and see, Goa Medical College student can come and see. म्हणजे all the students of Goa studies करता पळय, तेणी येवन पळोवंक जाता ही facility. Once it is ready, तसली फॅसिलिटी आमी